सत्तरीचो तरणाटो पराग देसायान चंद्रार जमीन घेतल्या. हय, आमी तुमकां खरेंच सांगतात, पराग देसायान चंद्रार जमीन कित्याक आनी कशी विकत घेतली काय, पळोवया हो खासा रिपोर्ट. चंद्रार जमनी घेवप्यां मदीं जायतीं व्हड व्हड नांवां मुखार आयल्यात. कांय वर्सां आदीं बॉलिवूड अभिनेतो सुशांत सिंग राजपूतान चंद्राचेर जमनीचो कुडको विकत घेतिल्लो, जाल्यार शाहरुख खानाक ऑस्ट्रेलियांतल्या ताच्या एका चाहत्यान चंद्राचेर जमनीचो कुडको भेटयल्लो हें आमी आयकलांच. ते उपरांत आतां गोंयच्या तेय बीन सत्तरीच्या एका मोकासदार तरणाट्यान थेट चंद्राचेर जमीन विकत घेतल्या. मूळ ठाणे सत्तरीच्या पराग देसायान चंद्रार 1 एकर जमीन घेतल्या. पराग देसाय हो मूळ ठाणे सत्तरीचो, पेशान इंजिनियर. सद्याक तो जर्मनींत युएसएच्या डिपार्टमेंट ऑफ डिफेन्सान नेटवर्क ऑपरेशन मॅनेजर म्हूण कामाक आसा. ताणें लुनर एम्बेसी कडल्यान चंद्रार 1 एकर जमीन विकत घेतल्या. अंतराळ अभ्यास पळयत जाल्यार चंद्राच्या गुणधर्माचेर मनशाची भौतीक हाजेरी आसतली. मनीस चंद्रार वसणूक स्थापन करतलो. चंद्रार जमीन आसप हें मनशाच्या महत्वाक, नवेपणाक आनी अज्ञात सोद घेवपाचे इत्सेक समर्थन दिवपाक शकता, अशें पराग देसाय म्हणटा. आतां हे विशीं कायदो कितें सांगता तें पळोवया. आउटर स्पेस ट्रिटी प्रमाण खंयच्याच देशाक वा व्यक्तीक अंतराळांत चंद्र वा हेर ग्रहांचेर हक्क दावो करपाचो अधिकार ना. खंयच्याय देशाक चंद्राचेर आपलो ध्वज लावंक मेळटा, पूण ताका ताची मालकी मेळूंक शकना. आंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष कायद्या प्रमाण चंद्राचेर जमीन विकत घेवप कायदेशीर रितीन वैध ना. पूण कांय कंपनींचो दावो आसा की कायदो देशांक चंद्रांचेर दावो करपाक आडखळ हाडटा, पूण नागरिकांक न्हय. देखूनच खंयचेय व्यक्तीक चंद्राचेर जमीन विकत घेवंक मेळटा. नमस्कार. आमकां खबर आसतली की भारतान ऑगस्ट म्हयन्यान चंद्रयान 3 ही मोहीम येशस्वी करून दाखयल्ली आसा आनी काल अशें आयकूंक आयलें की गोंयच्या एका तरणाट्यान थेट चंद्राचेर 1 एकर जमीन विकत घेतलेली आसा आनी हो तरणाटो जावन आसा पराग देसाय आनी हाजें मूळ घर ठाणे वाळपे हांगासर. हे सत्तरी खातीर एक अभिमानाची गोश्ट आसा की एका तरणाट्यान थेट चंद्राचेर जागो घेतल्या. ह्यो जो तरणाटो आसा तो जर्मन हांगासर, युनायटेड स्टेट ऑफ अमेरिका हांगासर कामाक आसा आनी तेजें शिक्षण जावन आसा Bachelor in Electronic and Telecommunication. पराग असो म्हणटा की आपली जी आपूण जें स्वप्न पळयलां आनी आपली जर इच्छा आसा आसल्यार आपूण कितें करूं शकता आनी मानव मनीस म्हणटा तो आतां चंद्राचेर गेला, सुर्याचेर गेला. मनशान जर कितें चिंतलें जाल्यार आपूण कितें करूं शकता आनी हें तेणी करून दाखयल्लें आसा. हेणी तो जागो घेतला, तेणी लुनार एम्बेसी कडून हो करार केल्लो आसा आनी कॅटल मेनलियस हांगासर तो तेणी जागो घेतला. आयज सत्तरी खातीर ही व्हडली खरीच अभिमानाची गोश्ट आसा की पराग हेणी व्हडलें शिक्षण घेवन फुडें तो जर्मनीक आसा आनी हेज्या पयलीं खुबशे जाणांनी जागा घेतलेली. तेतूर दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंग राजपूत हांणी थंय जागो घेतलेलो आसलेलो आनी एका ऑस्ट्रेलियाच्या एका चाहत्यान शाहरुख खानाक चंद्राचेर जागो घेवन एक भेट म्हणून दिलेली आसा. आयज आमी पळयतात की जेन्ना परागान जागो घेतलो, तशें खुबशे तरणाटे इच्छूक जाला की आमी बी जागो घेवपाक. आतां सूर्ययान मोहीम जाली, चंद्रयान मोहीम जाली आनी आतां आमी जे कांय दिसान आमी थंय वास्तव करतले हें आयकूनच खूब अजब दिसता. गोमंतक टीव्ही खातीर वाळपयच्यान सपना सामंत.